आम्ही जेन्ना काल सगळे भोंवंक चालू केले की अंजुना बंद करया म्हणून सांगपाक. सो आज खरेंच सगळ्या लोकांक हांगर पळोवन बरें दिसलें कित्याक सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केलो म्हणून. जालो कितें, हो जो संकट आमच्या कोस्टल बेल्टार आमच्या लोकांचेर जो येयला हो सरकारान एक मुद्दा म्हणून हाडला. मुद्दाम हो सरकाराचो षडयंत्र आहा आनी ह्या षडयंत्राक हाडून खंय तरी कॉर्पोरेट लॉबी जावं ह्या दिल्लीकारांक प्रमोट करपाचो खंय तरी हें आहा. सो आयज सगळ्यांनी आयज एकवट दाखयलो आनी एकवटान रावले म्हणून थँक्स. कित्याक ह्या जे संकट येयल्ल्याक आमी खूब जाणां कडेन धांवले भोंवले बाबा हे संकटाच्यान वाचय म्हणून. आमी आमदाराच्याय दारार भोंवन पाव घासयले आमचे. आमी चिंतले कितें आमचो आमदार खंय तरी ऑपोजिशन रुलिंगान गेला, खंय तरी सपोर्ट करतलो, करूंक शकता, सांगूंक शकना. बट आजून पासून आमकां अशें दिसना की बाबा खंय तरी सरकारान आमकां सपोर्ट केल्लो आहा म्हणून. सो सपोज आमचो आमदार जर केपेबल आसलो जाल्यार आयज आमकां हांगर पावपाची गरज नासली, रस्त्यार येवपाची गरज नासली. बट खंय तरी हांव आमच्या आमदारा कडेन मागता की तेणी खंय तरी आमकां सपोर्ट करपाचो. कित्याक हो प्रश्न जावन आहा हो लोकलाचो आहा प्रश्न जावन आहा, हो गोंयकाराचो, हो गोंयकारपणाचो प्रश्न जावन आहा. सो गोंयकारांक आयज खंय तरी सपोर्ट करपाक चान्स जाल्लो आहा. कित्याक हो आमचो सरकार आनी आमचो सीएम जावन आहा हो आमकां खंय तरी कोस्टल बेल्ट आनी कोस्टल बेल्टार लोकांक सोंपोवंक उठला. आनी म्हाका दिसता तो आमकां खंय तरी दोडा मार्गार शिफ्ट करपाक सोदतालो नकळो. आनी हे काडून हे जो कोस्टल बेल्ट काडून हो दिल्लीकारांक दिवंक सोदता जावं इंडस्ट्रियलिस्टाक कोल लॉबी कितें करूंक सोदता काय कळना. कित्याक तेंच्यांनी आयज खंय तरी हे हायकोर्टाच्या नांवार सगळो एक षडयंत्र रचला सरकारान गोंयकारांक सोंपोवपाचो. सो कित्याक जेन्ना 1961 गोवा लिबरेट जालो, 65-70 इपी कल्चर चालू जालो. इपी म्हणजे ट्युरिस्ट जे इपी ट्रायब गोंयान येवपाक चालू जाले. पयलो इपी ट्रायब चालू जालो तो आमच्या अंजुनान आनी खंय तरी हो ट्युरिजम आमच्या अंजुनकारांनी वाडयलो. लोकांनी आपल्या घरां भाड्याक दिली, खोपीन रावले, थंयसरल्यान चाय कॉफी चालू केल्यो, थंय शेकां जाली. आनी तेन्ना हो कायदो खंय आसलो तो नासलो अस्तित्वान. जेन्ना लोकांनी कितें स्लो स्लो ट्रेड लायसनां घेतली, लायट घेतली, उदीक घेतलें आनी धंदो आपलो चालू केलो. आनी सरकार आयज म्हणटा की ती ट्रेड लायसनां जावं लायटीची बिलां उदकाची बिलां खंयचीच वॅलीड ना, तांकां खंय TCBचें लायसन जाय. जो कायदो तेन्ना अस्तित्वात नासलो तो कायद्या प्रमाणे खंय ते आतां एक्शन घेवंक सोदता. ही सरकाराची डिक्टेटरशीप जाल्ली आहा. आतां आमचो एका टायमार कायद्याचेर न्याय वेवस्थेचेर खंय तरी विश्वास आसलो तो आतां विश्वास उरोंक ना. ह्या सरकारान हो कायदो सगळो रिमोट आपल्या हातीन घेतला. खंय तरी सरकार आपली डिसिजन मॅन्युप्युलेट करता आनी लोकलांक आनी गोंयकारांक रामाच्या नांवान रामाच्या देवळा फुडल्यान भीक मागूंक लायतले अशें खंय पाळी येयल्ली आहा. सो थँक्यू एवरीवन. आयज आमकां तुमी सपोर्ट केल्यात आनी हेज्या फुडें तुमी असोच सपोर्ट करपाचो. कित्याक आयज हो अंजुनकाराचेर संकट येयल्लें आहा, आतां आरांबोल पावल्लो आहा. आख्खो कोस्टल बेल्ट हो सरकार काडून कॉर्पोरेट लॉबी, एग्रिगेटर, इंडस्ट्रियलिस्ट लॉबी हेका प्रमोट करूंक सोदता. वी आर द स्टेक होल्डर्स. आमी स्टेक होल्डर्स. आमी हांगर हो ट्युरिजम वाडयला. सरकार आयज खंय तरी दिल्लीकारांक स्टेक होल्डर म्हणटा. सरकाराक जाय की आमी सोंपलेले आनी हे दिल्लीकार प्रमोट जाल्ले. तुमी आतां कोस्टल बेल्टाक हो CRZ इश्यू जाल्लो आहा तरी तुमी कोस्टल बेल्टाक वचून पळयात. CRZ NOC लायसन परमिशन दिल्लीकारांक दिता आनी दिल्लीकार कन्स्ट्रक्शनाचें काम चालू आहा. सो हे खंय तरी जावंक फावना आनी आमी सगळ्यांनी एकजुटीन रावपाचें आनी खंय तरी सरकारान आयज आमचे आयकून घेवंक जाय म्हणून आमी प्रोटेस्ट केला. कित्याक हो आमचो सरकार हो बेड्डो जाल्लो आहा आनी तांकां खंय बेड्ड्याक आयकूंक घेतले नाल्यार हो आवाज करचो पडटा. ताका लागून आयज आमी अंजुनकारांनी मेळून आयज गोंयकारांनी मेळून हो आवाज करपाक एक प्लॅटफॉर्म तयार केला. हो प्लॅटफॉर्म आख्ख्या गोंयकारांक वाचोवपाक आख्ख्या गोंयान भोंवतलो. जाता जाल्यार सरकाराचे अगेन्स्ट लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन सुद्दां क्रिएट जातलें. हेका सरकार जबाबदार आसतलो. हांव मायका फुड्यान घेयनासलो कित्याक म्हाका खबर आहा तोंडान दाट म्हणून ह्या मायका फुड्यान घेयनासलो. बट हो सरकार जर हो निर्लज नालायक सरकार आनी सरकाराचे आमदारूय तितलेच आहा. आयज जर आमदारांनी मंत्र्यांनी जर आमचे चिंतलेले जाल्यार आयज आमी रस्त्यार हांगर येवचे नासले. सो लोकांक थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा. तुमी आमच्या वांगडा रावल्यात आनी आमी सदांच लोकां वांगडा आसतले. देव बरें करूं.